मुखेल वळ, तुज्या गिरेस्कायेचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. नियाळाक आदार, मनीस आतां सगळें आपलें ध्यान आनी मन आपले गिरेस्कायेचेर दवरता. मनीस आयच्या काळार जायते एकठांय करूंक सोदता. असल्या वेळार गिरेस्काये भायर ताचे कडेन आनी कांयच ना. सगळें आपलें एकठांय करून आपणाक सूख मेळटलें अशें चिंतता. गिरेस्काय कशी सुगूर करून दवरची वो जोडलेली खूंय मोडची हेंच ताचो हुस्को. सिराकाचें पुस्तक आयच्या वाचपांत आमकां जिविताची बूद दिता. मनशां कशीं आमी गिरेस्कायेचेर पातयेवंक सोदता तेन्ना गिरेस्काय सगळें न्हय म्हूण आमकां हें पुस्तक शिकयता. आमी मनशां गिरेस्कायेक आमचो देव करून जियेतात आनी ह्या संवसारांत आमी ताचेर आमचें जिवीत मांडटा. देवाचें उतर आमकां हाची शिडकावणी दिवन आमकां सजमायता आनी आमचें जिवीत असले गिरेस्काये विशीं पयस दवरूंक शिकयता. गिरेस्काय कशी जोडची आनी सुगूर करची हो आयच्या मनशांचो हेतू. मनीस जेन्ना फकत गिरेस्काय आपणावपाक तोकोस घेता तेन्ना कोणाकूय तो फटोवंक वो जिवेशी मारूंक शकता. अशें चलता तेन्ना तो आपल्या जिविताच्या दिसांचेर लक्ष घालिना, पूण सोबार वर्सां आपूण ह्या संवसारांत उरतलो म्हूण तो समजता. सिराकाचें पुस्तक आमकां शिकयता देवाच्या तत्वां प्रमाणें आमी जियेल्यार आमकां दादोसकाय मेळटली आनी ह्या संवसारांत खुशालकायेन जिवंक पावतले. म्हजो थाराव, आमच्या जिवितांत दुडवांचेर न्हय पूण खुर्साचेर नदर मारून जैत मेळोवन घेवंक वावुरतलें.